आज मर्डर जालें तें डबल मर्डर सालिगांव एक रिचर्ड डिमेलो नागवाचो आनी एक सिंग म्हूण तें आनीक शॉकिंग न्यूज गोंयचे लॉ अँड ऑर्डराचे आमी एवरी डे पळयतात की लॉ अँड ऑर्डर आमी बोवाड करतात ती सामकें सोकला गेलो आहात ना आनी आतां डबल मर्डर आमचे एक गोंयकार भावाचो आनी एक सिंग म्हणलोलो कितकोन मारला तांकां गोवंटी स्लॅश करून सुरी घेवन असले मर्डर करप म्हणलें ग्रुसम मर्डर आनी हें जात जाल्यार आमचे गोंयकार सेफूय आसतले काल हांवें पळयलां पेडणे गांवांत एक उमाकांत खोत तेणें केसो ऑब्जेक्शन काडलो देखून कोण इल्लिगल कितें कोत्तालो म्हणून फॅमिलीचो दुबाव आसा की ताका मारून उडयलो म्हणून आनी आयज रिपोर्ट येयला त्या प्रमाणे सांगतात ते ब्लंट ऑब्जेक्टान ताका मारलो म्हणून ब्लंट ऑब्जेक्ट म्हणल्यार ताका बॉडी नाल्यार कितें वेपन घेवन ताका मारलो आमी लॉ अँड ऑर्डर एवरी डे म्हणटात सोकला आनी सोकला वयता हे BJP सरकारान कितें चलता हे होम मिनिस्टर चीफ मिनिस्टर कितें कोत्ता असलें जालें जाल्यार आमचे गोंयकाराक आनी सेफ्टी कांय उरलो ना सर BJP अध्यक्ष दामू नायक हांच्यांनी एक स्टेटमेंट केला की आयज जे कितें गोंयांत पळय क्रायम कितें जाता ते म्हणटा काँग्रेसीक लागून जाता हेजेर सर तुमचें कितें म्हणणें आहा दामू नायक अध्यक्ष BJPचो आनी उलयता आसतना म्हाका दिसता तो रिस्पॉन्सिबल आनी रिस्पॉन्सिबिलिटीन उलोवपाचें एक मॅच्युअर लेवल हेड आसपा जाय उलयता आसतना एज अ अध्यक्ष तो सादो कार्यकर्तो न्ही तो बेश्टो रस्त्याचो मनीस न्ही तो आमदार पासून आशिल्लो गोंयचो विधानसभेचो आतां दामू नायक असलें म्हणटा जाल्यार पयलें म्हाका दिसता तेगली तकली चॅक करूंक पडटली कित्याक बेश्टे स्टेटमेंट करपाचें न्ही एक नंबर 2 म्हणलो दामू नायक मानून घेता की BJP सरकार आतां 2012 सावन आयज पासून सरकार गोंयची चलयता म्हणलो तांकां चलोवपाक जायना लॉ अँड ऑर्डर सामकें डावन जाला आतां आमकां ब्लेम करता काँग्रेसी ब्लेम करता 2012 पयलें जालो तें आतां कितें आमी कसलो दुयेंस हाडलो ना हिंगा तें पोसून आतां तें दुयेंस व्हडलें जालें म्हणून हे क्रिमिनल आयचे कालचे हे भुरगे आहात ते कोण क्रिमिनल येतात ते हे टायमाचे क्रिमिनल आनी क्रायम कितें जातात ते तुमी पळोवपाचें तुमचें एडमिनिस्ट्रेशन आनी लॉ अँड ऑर्डर कंट्रोल करूं जायना जाल्यार म्हणलो तुमी एक्सेप्ट करतात मानून घेता ते BJPचें सरकार चलोवपा जायना गोंय म्हणलो तुमचे BJP सरकाराचे फेलियर आतां तूं काँग्रेसीक कंपेर करूंक सोदता जाल्यार एक बारीक गजालीन सांगता हांव तुमकां असले डबल मर्डर रेप ड्रग्स असले व्हडले जाले ते काँग्रेस टायमार जायनासले हे टायमार तुमची BJP पक्षा अंडर हे जाता म्हणलो कितें तुमच्या सरकाराक आमचे स्टेट चलोवपाक जायना हें ओपन एंड शट आनी दामू नायकाक मातशें सांगता स्टेटमेंट करता आसतना चिंतून कर